आता आता आमच्याकडे पेशन्स ना. आम्ही आयज येयला माझी जाली एज जाली ओके. हांव आयज हांगा आसा पळय, हांव कॉलेजीचो स्टुडंट न्हू, पूण हांव म्हाज्या भुरग्याक, म्हाजो भुरगो आयज केजीन आहा, पूण म्हाज्या भुरग्याच्या फ्युचराक लागून हांव हांगा येयला. आयज म्हाजो भुरग्याचो फ्युचर पळय, हांव फाल्यां मरो शकता, आयजूय मरो शकता, पूण म्हाजो भुरग्याचो फ्युचर आहा. आम्ही खूप पेशन्स जाल्ले, आम्ही खूप केले पेशन्स, आमचे पेशन्स काबार झाले. आता आमच्याकडे पेशन्स ना. काल हांव दिल्ली वचपाक आसलो, दिल्लीचो ट्रेन बंद केला, फ्लायट बंद केला, फ्लायटीचो तिकीट ना, फ्लायटीचो तिकीट ना, ट्रेन ना, बॉम्बे वचपाक ना. माझी आयज बायल येवपाक आसली, म्हाजी बायलेक ट्रेन मेळोंक ना, सगळे बंद केला आनी सगळे चालू केले रातचे 12 उपरांत. रातच्या 12 कोण येतलो? त्यांचो पाय येतलो? हय, त्यांचो पाय येतलो हांगा. आयज आमी सगळे यूथ येयला कित्याक एकमेकाचे, आयज आमी हात धरून हांगा येयला, उबे रावला. आयज आमचे युथाचे आमी एकमेकाचे हात धरला आनी हे आसतले. आमी खूप जाले पेशन्स, आमचे पेशन्स काबार झाले. बीजेपी को तुमचे नाव कितें? माझं नाव फ्रांसिस्को फेर्नांडीस. हांव एक एक्टर आनी हांव एक मॉडल, हांव गोंयचो मॉडल आनी एक्टर. आय एम फ्रॉम बॉलिवूड. हांव म्हाजी शूटिंग कॅन्सल करून हांगा येयला कित्याक म्हाज्या भुरग्याक लागून. आयज म्हाजो पॅकअप केला हांवें आनी हांव हांगा येयला. हांव वचपाचो आसलो दिल्ली, पण आय वॉज व्हेरी हॅपी आमच्या गोंयांनी चालू जाला म्हणून. आयज म्हाजी शूटिंग कॅन्सल करून येयला. यू कॅन सर्च, आय एम अ मॉडल अँड एक्टर फ्रॉम युट्यूब. माझे खूप सॉंग आनी म्हाजी पिक्चरां आहा. सांग आयचे आंदोलन कशें पळयता? स्पेशली आयज यूथ येयले आनी तूं यूथ आसा. पोलीस वाटेर जेन्ना आमी आयज गोंयांत पळयता तेन्ना गोंयांत इच अँड एवरी जाग्यांचेर आमी आंदोलन पळयताले. आमी आमचे जे फार्मर्स आसा त्यांचे फार्मर्स हे पळयताले, एजिटेशनां पळयताली. आमचे जे एक्टर्स आसा त्यांचे आमी एजिटेशनां पळयली, डिफरंट तरेची डिफरंट एजिटेशनां पळयली. पूण एकूच आमकां सदींच आमकां एक आशा आसलेली की तो यूथ आसा तो केन्ना भायर सरतलो काय म्हणून. आयज जेन्ना आमी हांगासर पावले, आयज पयलीं आमी गेले कारापूर, थंय आमी पळयलें की साधूनी थंय हे घेतलेलो आसा, लीड घेतलेलें आसा, ते बीन गोंय वाचोवपा खातीर, थंय नागा साधून. थंयच्यान आमी आयज जेन्ना हांगा पावले तेन्ना आमी आमच्या राजदीप नायकाक पळयलो, जो एक्टर आमचो गोंयचो, एक बऱ्यापैकी बरो एक्टर. ताका आमी पळयलो की तेणी 1 डे हंगर स्ट्रायक केल्लो हांगासर. आनी मागीर जेन्ना आमी पळयलें पळय ते जे यूथ आसलेले आमचे, जे ह्यूज अमावंटान, जितले चडांत चड संख्येन जेन्ना आमी हांगासर पळयले तेन्ना आमकां एक मनांतल्यान उमेद जाली. जेन्ना आमी खंय भायर सरताले किंवा कितें हेजेर आवाज करताले त्या टायमार आमकां सदींच एक मनान सायडीक खंय तरी खटकताले की लोक कित्याक येनाका म्हणून, यूथ कित्याक भायर सरनाका म्हणून. पूण आयज इतली खोश भोगता, जशें रामान आमकां सांगलें पळय, आयज स्मायल आसा आमच्या मनान, आमची एक इतली उमेद जाल्ली आसा की यूथ भायर सरलेलो आसा. 80% भुरगे आसा. आयज कितले, आयज जर पळयत तुमी न्ही जाल्यार मॅक्सिमम लेवल आयज आमी जाणटे दिसता. इतली उमेद आमकां जाली की जो गोंयचो यूथ जो सुसेगाद आमी म्हणटालो पळय, केन्नाच भायर सरनासलो. आयज हे पळोवन म्हाका तर दिसता की गोंयचे इच अँड एवरी कोपऱ्यांच्यान जे यूथ आसा जे भायर सरपाक भियेताले इतलेच कारणां खातीर की तिंकां आयज खंय तरी जॉब दितले किंवा तिंकां कितें हेजे हो भाई नाल्यार तो भाई तिंकां कितें ना कितें तरी फुडें फाटीं करतलो म्हणून. पूण आयज हे जो उजवाड म्हणून एक NGO आसा तेंच्यांनी जेन्ना कॉल दिलो आनी इतले संख्येन भुरगे पावले हांगासर पळय, खरेंच मोरल आमच्या सारकेल्या मनशांचो एक एक्टिविस्ट म्हाका दिसता रामा मनांतल्यान सुद्दां उमेदीर जाला आसतलो हांगासर. कारण खंयच्या एजिटेशनाक पळयत रामा सारकेलो मनीस, तनोज भाई, आमी खंयचे एका आमी स्वताच्या पयशांचेर, आमी कोणाचें ना कितें घेयनासतना आमी स्वताच्या पयशांचेर केन्ना केन्ना आमच्या बॉल्सान सुद्दां काय आसना, पूण आमकां अक्षरशः त्या जाग्याचेर पावपाचें आसता. कारण आमी जर पावना जाल्यार आनी कोण पावतलो? वील आहा तुमकां ऑब्वियसली. कारण आयज अशें आसा की सांगपा, आयज आपलो सपोज जर गांव आयज वाटोवंक शकना जाल्यार फुडें आमी कितें करता? भुरग्याचे इज बिगिनींग ऑर एंड आयज सुरवात जाल्या पळय ती. आयज जी हांगासर कितें जाल्लें आसा आझाद मैदाना वयल्यान आयज जो आवाज वयतलो तो इच अँड एवरी कोपऱ्यान वयतलो आमच्या गोंयच्या, की आमचे गोंयच्यान सुद्दां भुरगे भायर सरोंक शकता. आनी हेन्सफोर्थ जे एजिटेशनाक जे आयज कितें गोंयान वायट गजाल जी घडटली तेजे अगेन्स्ट उलोवपा खातीर
जे भुरगे भायर सरोंक जाय ते निश्चित भायर सरतले बिगिनिंग ऑफ जेनझी आणि एंड ऑफ बीजेपी. करेक्ट हे जे हांगासर जाला पळय चमत्कार म्हणटा पळय जेनजीचे असेच चमत्कार आमकां वाळपय बी पळोवंक शकता. सगळ्याकडे स्टार्ट झाले सगळे सगळे अगेन्स्ट विश्वजीत म्हणटा सगळे हालताले एंटायर बीजेपी एंटायर बीजेपी सध्या सगळे लाईव्ह पळयता तुमचे ते. डाऊनफॉल आता पळय, डाऊनफॉल जालो. आता मेन इम्पॉर्टंट तुमचे सगळे मरे लाईव्ह पळयता सीएमच्या ऑफिसान बसून विश्वविद्यालयाच्या ऑफिसान बसून. टीव्ही पळयना. हा पळयना न्हू सगळे पळयता तो. विश्वजीत म्हणटा आपण काय पळयना गोंयांत कितें जाता कितें खबर आसा. सेटिंगा पळयतली पेपर वाचता. काय कुठल्या जागेली पण मोबायलाचेर पळयता तो मजा आयकून घे. हा तू सांग आता म्हाजें आतां कितें सांग तुजें नांव सांग. म्हाजें नांव मेघनाथ मोसप्रभ गांवकर. हांव पिळगांवचो. हांव बेश्टो ह्या 5 दीस जाले हांव बेश्टो बसून मोबायल दवरतालो तेन्ना म्हाका रील्स दिसली फेसबुकाचेर राजीव नायकाची. आनी आझाद मैदानात त्यांनी 20 तारखेक उलो मारला सकाळचे 9:30 ते सांजचे 6 वरांचे हंगर स्ट्रायक आसतलो म्हणून. म्हाका दिसले की म्हाजे हरशीं शेतांतलें काम आसा पण म्हाका दिसलें ना हांव हांगा वयतलो शेताचें काम आयचे फाल्यां करूं येता. पण हांवें निश्चय घेतलो की हांव हंगर स्ट्रायकाक बसतलो आनी म्हाजे कडेन हरशीं कापासता जायना कित्याक म्हाका 5-5 चपाती जाय पडटा सकाळी उठ्ठूक. पण हांव खायनासतना भायर सरलो कित्याक म्हाका म्हाज्या काळजांत कितें आसा पळय तो दाखोवंक जाय आनी हांव दाखयतलोय बीन तो. आतां हे यूथ आमचे भायर सरला पळय अशें यूथ भायर सरोंक जाय. तो आदले दिसांतलो इलेक्शनाक पयशे वाडटलो तेज्या आतां आपूण धांवतलो अशें न्हू. आमी युथान भायर सरोंक जाय. पंचायती ते प्रायम म्हणजे PM म्हणजे फुडले हेजे मिनिस्ट्री पर्यंत सगळे हाका आपूण युथांनी आतां इलेक्शन लडोवंक जाय. हे पॉलिटिशियन आसा ऑपोजिशन तांकां सुद्दां आतां बंद करपाची गरज आसा. हे फक्त आपली सिटां हे करता पण मेन यूथ भायर सरतले आनी यूथ कितें तें दाखयतले आनी आयज आझाद मैदानार तेंच्यांनी दाखयल्लें आसा. आनी आमकां सुद्दां आयज बरें दिल्लें सकाळच्यान आमी बसले पळय कित्याक खायनासतना बसले पण जिवाक सुद्दां आतां खुशी येयली आमकां कित्याक हे जालें पळय तो बरो जालो हंगर स्ट्रायक. तू म्हणटा बीजेपी काँग्रेस आप सगळ्यांक भायर उडोवपाचे आनी युथाक हय बसोवपाचे. ते फक्त आतां एकी कडेन न्हू जाल्यार जातले 2027 आमकां गोंय जाय पळय तशें जातले. पण हे येयना जाल्यार हांकां घरा बरोबर बसोवपाची गरज आसा आनी ह्या युथांक फुडें इलेक्शनाक बसून तांकां निवडून हाडपाची गरज आसा. आनी सांगपाचें म्हणल्यार न्ही आयज जेन्ना आमी पळयता पळय गोंयान किंवा देशान कितें वायट गजाली घडटा पळय रुलिंगूच कारणीभूत न्ही ऑपोजिशन सुद्दां तितलोच कारणीभूत आसा. आयज गोंयान जर पळयत न्ही एज्युटेशना आमचे एक्टिविस्ट करता. आयज हो जो कॉल सुद्दां दिल्लो पळय न्ही तो एक उजवाड म्हणून NGOन दिल्लो कॉल. आयज ह्यो गजाली कोणी करपाच्यो आसल्यो ह्यो गजाली ऑपोजिशनान करूंक जाय आशिल्लो पण ऑपोजिशन हांगासर फेल जाल्लें म्हणून आयज ही पाड पडलेली आसा गोंयाची. तुम्ही सांग आयज नांव सांग पयलीं. म्हाजें नांव प्रवीण मडगांवकर. आयज हांव सगळ्यांक पयलीं वालोर दिता आमचो भाव रामा तनूज तशेंच शंकरपोजी राजदीप. आयज हेंच्यांनी सकाळ पासून हांगासर बसून लोकांक हँडल केला ह्या युथाक सपोर्ट केला युथाक एनकरेज केला. आनी तशेंच आयज म्हाका खूब दूख दिसता की आयज आमच्या युथाक मारले गेले वता तेंचे लाठीचार्ज केल्ली गेली वता हांगासर दिल्ली. सो आयज संविधान आमचें आसा खंय हांव सरकाराक विचारूंक सोदता. आयज संविधान आमकां बाबा साहेब आंबेडकरान दिल्लें तें संविधान आसा खंय. आमच्या संविधानान बरयलां हर एक व्यक्तीक प्रोटेस्ट करपाचें रायट आसा. आयज सरकारान हांगासर इतली तानाशाही केल्ली आसा की आमकां फुडें म्हारग पडटली. आयज हांव मागता आयज हांगासर 3,500 सुमार लोक येयल्लो आयज तांकां वालोर दिता. तशेंच हांव बाकीच्या जनते कडेन मागता की आयज आमच्या इंडियेन आख्ख्या भारतान